आयज सोमार 3 मार्च 2025 आयज सकाळी 3 ते 3:30 या दरम्यान श्री खापरेश्वर देऊळ मोडले गेले पर्वरी वडा कडेन आनी ते वड काडप अजूनय चालू आसा। ते खापरेश्वर देवाची मुर्ती हमाल्यांक घालून मनायांक घालून काडली थंयच्यान ते गुड्स कॅरियराचे जे पिकअप येता पळय तितून व्हरोन दवरली आनी आतां व्हरोन कंटेनरान दवरलेले आहा। कंटेनर म्हटलें कितें जाणा इश्टानो? कंटेनर म्हटलें ते बोटींचेर ते व्हडले व्हडले डबे आसता पळय सामान हाडपाक व्हरपाक लॉजिस्टिकाक वापरता तांकां कंटेनर्स म्हणटात। त्या कंटेनरान ती मुर्ती आतां दवरलेली आसा। हो तुमचो हिंदू धर्म राखपी सरकार आनी हे काडटना थंय फूल पुलीस प्रोटेक्शन दिल्लें आनी ह्या पुलिशेन चडशे आमचेच हिंदू भाव आसलेले। ह्या क्षणाक तुमकां एक उदाहरण दिवपाक सोदता। 1919 ब्रिटीश राज्यात भारतान जलियांवाला बाग म्हणून एक कांड जाल्लो, शूटआउट जाल्लो, मॅसेकर जाल्लो। सुमारे 350 ते 400 आमचे भारतीय थंयसर तांचो जीव गेल्लो आनी हजारांनी लोक सारके इंजर्ड जाल्लेले गुळयो लागून। तो शूटआउट इवन दो ब्रिटीश ऑफिसरान दिल्लो पण गुळयो चलोवपी सगळे इंडियन ऑफिसर्स आसलेले, इंडियन सोल्जर्स आसलेले। तशेंच काल ते खापरेश्वराची मुर्ती काडटना आमचेच हिंदू पुलीस ऑफिसर्स आसलेले आनी हिंदू भाव आनी भयणां पुलीस थंय आसलेली। थंयसर इश्टानो एक IPS पुलीस ऑफिसर आसलेलो, जेंटलमॅन, बरे भाशेन उलयलो, कोणाचेरूच आवाज बीन सोडोंक ना। आनी आमचे जे गोंयकार आसलेले ते अक्षरशः दादागिरी टू एन एक्सटेंड थंय जे येयल्लेले लोक तांकां गाळयो सुद्दां घातलेले रिकॉर्डिंगार मेळ्ळेले आसा। ही आमची परिस्थिती। हेंचे पेरंट्स आवय बापूय खूब खूश जावपाक जाय, बेस्ट बरे संस्कार दिले तुमी तुमच्या भुरग्यांक। आतां घरा येतले पळय ही ड्युटी बजोवन जेन्ना देवूळ पाडपाची ड्युटी, काल सांगलें तेंच्यांनी आमी सरकाराची ड्युटी करता म्हणून, देवूळ पाडपाचें काय म्हणून विचारलें, उत्तर नासलेलें। सो आतां जेन्ना ते घरा येतले पळय देवूळ पाडून आनी जाग्याकाराक श्री खापरेश्वराचो स्थाना वयल्यान ताका काडून हुमटून काडून ताका व्हरोन दुसऱ्या स्थानार तुमी जो आतां दवरलेलो तो बीन कंटेनरान, हे तुमी जे बरे धर्माचें काम केल्लेलें आहा पळय, घरा कडेन येतोकणी तुमी तेंच्यो आरत्यो उतरूंक जाय बायलांनी आनी आवयांनी, बरे व्हडले धर्माचें काम केलें तेंच्यांनी म्हणून। पूण इश्टानो खऱ्यांनी आमी पुलिसांक किंवा कोर्टाक जबाबदार धरप बरोबर? होय प्रश्न येता। आतां तर तुमचे कडेन आमचे जे गोंयकार हिंदू आसा पळय तांकां मुर्खांक काडून ह्या आतां BJP हिंदू येवपाचे आहा आपल्यो काणयो घेवन। पूण तेज्या पयलीं तुमकां एक स्पश्टीकरण दिता इश्टानो। हो विशय खापरेश्वराचे थंयसरल्यान देवूळ हालोवपाचो, तेजे वड हालोवपाचे, हे आतां ते तुमकां कितें सांगतले, कोर्टांतल्यान ऑर्डर आसलेली। तो कोण तरी थंयसरलो जो आसा कुंडयकर म्हणून, तेणी सुप्रीम कोर्टान अंडर कन्सेंट दिल्लेले, हे सगळ्यो काणयो सांगतले तुमकां। पूण निमाणें खंय येवन सोंपता जाणा इश्टानो? हांवूय इंजिनियरिंगान पॉसिबल आसलेले तो फ्लायओव्हर त्या पोर्शनाक रिअलायन जावपाक। हेंचे कडेन ह्या सरकारा कडेन ऑथॉरिटी आसलेले, तेंचे इंजिनियरूय आसलेले, तेंचे कडेन सगळे मेकॅनिझम आसलेले, जे गरज पडटा त्या कुडक्याक फ्लायओव्हर रिअलायन करपाक त्या वडाक आनी त्या देवळाक हात लायनासतना, जाग्याकाराचो स्थान बदलिनासतना। पूण हेंचे कडेन नासलेली ती इच्छा। हेच न्हू ते सांगताले की हेंच्यांनी देवूळ मोडले, मुघलांनी देवूळ मोडले, पोर्तुगीजांनी देवूळ मोडले, तेंच्यांनी वेगळ्या कारणांक आसतले, पूण हेंच्यांनी इश्टानो हेंच्यांनी स्वार्थाक लागून हे देवूळ मोडले। कित्याक तेजो जबाब आतां तुमी मुखेलमंत्र्याक विचारपाक जाय। त्या कुडक्याक फ्लायओव्हर रिअलायन कित्याक जावंक शकचो नासलेलो? हो प्रश्नाचो उत्तर मुखेलमंत्र्यान दिवपाक जाय।
मुखेलमंत्र्यान ह्याय प्रश्नाचं उत्तर दिवपाक जाय, थंय हमाली घालून कित्याक मूर्ती काडली काय म्हणून. मुखेलमंत्र्यान ह्याय प्रश्नाचं उत्तर दिवपाक जाय, तूं जर हे धर्माचें काम करतालो जाल्यार हेजें क्रेडीट घेवन तूं आनी तुजी बायल थंय पुजेक कित्याक बसोंक ना जागेकाराची मूर्ती काडपाक. मुखेलमंत्र्यान ह्याय प्रश्नाचं उत्तर दिवपाक जाय, तेजी मूर्ती व्हरोन कंटेनरान कित्याक दवरलेली आहा. तूं 2 दीस थंय कंटेनरान बस आनी काम करून दाखय आमकां. जातलें एसी ऑफिसां जाय आनी एसी गाडयेन भोंवंक जाय मरे तुका, फाटीं फुडें सायरनवाल्यो गाडयो घेवन. पूण परत प्रश्न तेजेरूच येता की पुलिसांक आनी कोर्टांक जबाबदार कितले पर्यंत धरप बरोबर जातलें. कित्याक तर हो निर्णय आसलोलो तो सरकाराचो आसलोलो आनी सरकाराचो हेड ऑफ डिपार्टमेंट आनी हेड ऑफ द फॅमिली आनी हेड ऑफ द गव्हर्मेंट म्हणटा तो मुखेलमंत्री. पूण मुखेलमंत्र्यान पुलिसांकूय ह्या पापाचो भागी केल्लो आसा. आनी मुखेलमंत्र्यान इतलें सोंपें धरचें न्हय हे तुज्या अख्ख्या घराण्यांक आतां भोगपाचें आसा. तुवें जाग्याकाराक तेज्या जाग्या वयलो हालयलो. तूं सत्तेर आसतना, तुजो कंट्रोल आसतना, तुजें राज्य आसतना. पूण हांगासर इश्टानो एक प्रश्न तुमकां येता, गोंयकारांकूय येता. हे आयज नाल्यार फाल्यां घडप स्वाभावीक आहलें आनी हेज्या फुडें आनीकूय घडटले. कित्याक तर भोमाची देवळां थंयसर रस्त्याच्या अलायनमेंटाक आसा. शिरगांवचे आमचे श्री लयराईचे देवूळ थंयसर मायनिंगाच्या लीज एरियान भितर घातलेलें आहा. मुळगांवचे श्री केळबायचे देवूळ वेदांताच्या मायनिंगाच्या लिजान घातलेलें आहा. ह्याच सरकारान घातलेलें आहा इश्टानो. आतां त्या देवळांचो नंबर केन्ना लागतलो तितलीच आमी वाट पळोवपाची, जर आमी हो स्टेटस को चेंज करना जाल्यार. आमी ह्या परिस्थितीचेर कशे पावले तुमी विचार केला इश्टानो. हेंच्यांनी श्री महालक्ष्मीच्या देवळान वचून सपूत घेतलो, तोडलो आनी त्या 8 जाणांक आपल्या पक्षान घेतले. तुमी उगी रावल्यात. थंयच्यान तेंचो धाडस वाडलो. आयज तेणी जाग्याकाराक तेज्या जाग्या वयलो हालयलो, तेजे देवूळ मोडले. अक्षरशः लोक थंय आसतना कसलोच कोणाचोच भंय नासलेल्या सारको तेंच्यांनी हे कर्म तुमच्या नजरे समोर तुमकां करून दाखयले. आतां ते तुमकां धडधडीत प्रश्न विचारतात, तुमी कितें करतल्यात. हांवूय तोच प्रश्न विचारता तुमकां इश्टानो. करतल्यात कितें तुमी. कितें जाता तुमचे कडेन. तुमकां थंयसर तुमच्या बायलांक 1,500 2,000 येता पळय, तितून तुमी खूश. तितून मागीर तुमी हांगा फुकटची ट्रेन धरा आनी हांगा वचा, कुंभ मेल्याक चला, थंय पिकनीक करून येया, हांगा छावा पिक्चर पळया. हरशीं म्हूण आमी म्हणटात न्हू, आमकां सगळ्यांक छत्रपती शिवाजी महाराज जाय, पण आमच्या घरान नाका, शेजारच्या घरान. प्रत्येकाची तीच गत जाल्लेली आहा. आयच्या दिसाक छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या नांवान हे जेन्ना राजकारण करतात, जाणटेल्यांच्या घरा 80-85 वर्साच्या घरा मनशाच्या घरा तुमी वयतात रातचे तेका भेश्टोवपाक. हे छत्रपतीचे तुमी झेंडेत लावून भोवूं शकता, तुमी मावळे जावं शकना, तुमची लायकीच ना. तुमी झेंडे लावन भोवा आनी घरान देवारोय दवरूं नाका. आनी दवरता जाल्यार तुमचे हे पॉलिटिशियन्स आहा पळय, मंत्री आमदार, तेंचे पुतळे लाया, तेंचे वाणो बिणो हाडा आनी पुजा आनी तीर्थ म्हणून पिया दुयादानी. ही तुमची लायकी उरलेली आसा आतां. कित्याक हो प्रश्न आतां तुमकां पडलेलो आहा, तुमी कितें करतले. तुमच्या देवाचे देवूळ हेंच्यांनी धडधडीत तुमच्या नजरे समोर उखल्ले, काडले, निखळयले, तुमी कितें करतले. आनी त्या जाग्याचेर ती कितेंय काणयो सांगू, टायम न्हू प्रत्येक प्रश्नाचो उत्तर दितात. त्या जाग्याच्या अवती भोवती हेज्या फुडें कितें प्रोजेक्ट येवपाचें, फक्त लक्ष दिया आनी तुमी पळया. तुमच्या प्रश्नाचो उत्तर आयज नाल्यार फाल्यां तुमकां स्वताच मेळटलो. लक्ष दीत जाल्यार थंय खंयचे प्रोजेक्ट येवपाचे आसलेले म्हणून त्या जाग्याकाराक तेज्या जाग्या वयलो हालयलो तो. आनी तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन. हे तुमकां लागून साध्य जालें. आनी हेज्या फुडें खूब आनीक तुमकांच लागून साध्य जातले. आनीक देवळां निखळटलीं तेन्ना. पळयत रावा तुमी. विचार काय करूं नाका. देव बरें करूं तुमचें.